आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू आपयता जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आनी पवित्र आत्म्या समे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो ह्या संवसारांत जियेतल्या हर एकल्याक ह्या जियेल्ल्या हर एकल्याक कश्ट म्हणल्यार आसले आसात आसतले थोडे कश्ट आमच्या चुकी वरवीं आमच्या वायटा वरवीं आमी आदारलेल्या पातका वरवीं आमकां भोगूंक मेळटात पूण थोडे कश्ट आसात बरें केल्ल्यांकी कश्ट आसात कित्याक जेजू बरें केल्लें ह्या संवसारांत ताका एक कश्ट आसले देखून आज तुका म्हाका आमकां कश्ट आसात म्हणून ह्या दगदोनी भोगूंक मेळटा म्हणून ह्या संवसारांत जियेत आसतना जायते दुस्मान आमकां उपराटल्यात म्हणून आमी खंत करची न्ही जर तर तुजें म्हजें आमचें कॉशेट अंतस्कर आमकां सांगता आमी देवाची खुशी पाळून आसाव आनी जें कितें देवाक मानता तें करून आसाव तर हे कश्ट सोसूंक येता आसता देव आमकां कृपा आदार आशिर्वाद दिता देखून जर तर कश्ट आयलेल्या वेळार देवाक आमी परपुरल्या तर ह्या हेरांचेर आमी रागार जाल्या तर ह्या आमच्या कश्टां वरवीं हेरांकी आमी कश्टान घालां तर देवा लागचें एकामेका लागचें बोक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदुरा देवाक आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच आंकवार मुरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां सोंसणेच्या जिविताक पावो Sumia kaklutka Sumia kaklutka Krista kaklutka Krista kaklutka Sumia kaklutka Somia kaklutka महिमा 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 देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वागणता Sofia, Jesu, Krista, Bapaच्या एकल्या स्पुता, Sofia, देवा, देवाचे शेणिये, तू संसाराचे पाप काढताय, आमचे काकळूत बापाच्या बोज्याक बसलाय आमचे मागणे मारून घे
पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मंगळा बापा तुका कर्याक आनी देवाक तुज्या पुता जेजू ते वळखले आमकां तुजो आदार आनी आशिर्वाद आनी कृपा तुवें बसयले आसता कश्टाकांता वेळार तुजेर भरोसो बावटपातीन विश्वास दवर आनी तुका उलो मारूंक आनी तुजो आदार आशिर्वाद कृपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. उत्पत्ति अध्याय 40 वाक्य 1-7 28-30 Genesis chapter 46 verses 1-7 28-30 इस्रायलान आपले सगळे धन दिरवे घेतले आणि तो बेरशेबा गेलो थंय ताणें आपल्या बापोय इजाकाच्या देवाक बली अर्पिली रातीच्या एका दर्शनान देव ताच्या लागीं उलोवन म्हणालो जाकोबा जाकोबा ताणें जाप दिली हांव हांगा आसां देव म्हणालो हांव देव तुज्या बापोयचो देव इजिप्ताक वचोंक भियेनाका कित्याक थंय हांव तुजी संतत व्हडी एक परजा करतलो हांवी तुजे सोबे इजिप्ताक येतलो आनी झुजेन तुजे दोळे दांपल्या उपरांत हांवच तुका ह्या देशाक पाटी हाडटलो जाको बेरशेबातावन भायर सरलो फाराव्यान धाडिल्ल्या गाडयांचेर इस्रायलाच्या पुतांनी आपल्या बापयक जाकोबाक आपल्या भुरग्यांक आनी बायलांक बसयली कानान देशान जमो केली 6 जानवरां आनी सगळें धन दिरवें तांणी आपणा सोबे घेतलें अशें जाकोब आनी ताचे सगळे कुटुंब इजिप्ताक गेले आपल्या पुतांक आनी नातरांक आपल्या धुवांक आनी नातरांक आपले सगळे संततेक आपणा सोबे इजिप्ताक तो व्हरून गेलो झुजेन गोशानाक येवन तांकां मेळोवंक जाय म्हणून सांगचे खातीर इस्रायलान जुदाक मुखार धाडलो ते गोशानाक येवन पावले झुजे आपल्या रथाचेर बसून आपल्या बापोयक मेळोवंक गोशानाक गेलो ताका देखतच ताणें ताका पोटलून दवरलो आनी जायतो वेळ तो रडलो जाकोबान झुजेक म्हळें आतां हांवें मोरयेत कित्याक झुजे जिवंत आसा म्हूण म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें पळयलें देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार हालेलुया गाऊया सोम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळी घोसाऱ्या हालेलुया गाऊया सोम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळी घोसाऱ्या गीता गावनवे सोम्या नावाड्या किन्नारे वाजो ताका वर्णिया ताची श्रेष्ठत्या आमी नियाळ्या ताचे बरेपण आमी वखण्या हालेलुया गाऊया सोम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळी घोसाऱ्या हालेलुया गाऊया सोम्या घरसिया ताच्या पवित्र नावा ओगळी घुसाऱ्या सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान आनी हांव श्रद्धा वळ 16 ते 23 पर्यंत Matthew's Gospel chapter 10 and verses 16 to 23. पळया हांव तुमकां वागता मध्ये बोकरे कशे धाडटा देखून सर्पा बरी चतुर आनी पारव्यां बरी सादेबळे जाया मनशा लागीं 17 हेंसला कित्याक ते तुमकां निती सभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जेर बांद मारतले
म्हजे पासून तुमकां राया आनी अधिपती मुखार झट्टे करा वयतले, तांकां आनी हेर जातीच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात. तुमची झडटी जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हणून चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हणून ते घडये तुमकां कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, बघा तुमच्या बापाचो प्रेरकात्मोस तुमचे उद्देशी उलयतलो. भाव भावाक आनी बापोय आपल्या भुरग्यांक जिविशी मारच्याक धर्म दितलो. भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटलीं आनी तांचो जीव काडयतलीं. आनी तुमी म्हज्या पाटलावदार म्हणले खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले, पूण शेवट पर्यंत रावता तो बाचाव जातलो. एका शहरांत तुमी दग दितना आनी एका शहराक पळून वचा. खरेंच हांव तुमकां सांगता, मनशापूत येवच्या आदीं इस्रायलाचीं शहरां तुमी भोंवून काबार करचे नात. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. सर्पा बरी चतुर आनी पारव्यां बरी सादेबळ तुमी जाया. जेजूचें उतार आयकून जिवीत जोडूंक जेजूशें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, फाटल्या दिसांनी आमच्या देशांत जाल्लें घडीत आमी सगळीं जाणां सोम्याच्या सेवेंत आसलो आनी दुबळ्या धाकट्यां खातीर आपली जिणी समर्पीत करून जियेल्लो बाप फादर स्टॅन, तुमी जाणात, स्टॅन सामी. आनी आयले वर्स त्या कोवीड पिडे वरवीं आनी तशेंच ताची भलायकी बिगडलेल्या वरवीं ताका आस्पत्रेंत भरती केल्लो. पण फाटले 9 म्हयने तो जैलांत आसलो. आनी कित्या खातीर तो जैलांत आसलो म्हणलें सगळो देश जाणा, सगळो संवसारी जाणा. जेजूचो खरो शीस जावन, जेजूचो खरो पाटलावदार जावन दुबळ्या धाकट्यां खातीर, आदिवासी आमच्या भाव भयण्यां खातीर, तांच्या हक्कां खातीर, मात्र न्ही स्वता खातीर तो झुजोन आसलो. संवसारी रितीन न्ही, त्या दुबळ्या धाकट्यांक सांगाता घेवन, क्रांतिकारी जावन न्ही, शांतीचे हातेर घेवन. क्रांती आनी शांती, संवसारी लोक क्रांतिकारी, पूण ह्या सोम्याच्या शिस्सान पाटलावदारान आपणायिल्ली वाट जावन आसा शांतीची, समाधानाची. देखून जायते व्हिडियो, जायते कितें म्हणटात इंटरव्यू ताजे विशयांत हांवें आयकले फाटल्या दिसांनी. आनी ताजे तसलो कितें म्हणटात शांत स्वभाव असो मनीस कोणी दुसरो मेळचो ना म्हणटात जायतीं जाणां. जाल्यार ताका एक भयोत्पादक म्हळ्यार टेररिस्ट म्हणून ताका ठरयला, एक माओवादी म्हणून ताका ठरयला. मात्र न्ही ताणें दुबळ्या धाकट्यां खातीर केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका शिक्षा दिवची म्हणून जायतो लोक उपराटला. कसो जेजूचेर उपराटलो तशें. देखून हें घडीत जिवें घडीत. आनी आयच्या आमच्या देवाच्या उतराक बऱ्यांतलो बरो धाकलो म्हणयत. आज आमी कितें आयकलें आयच्या शुभ वर्तमानांत? मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वत 16-23 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 10 verses 16 to 23. वयर कितें बरयलां? येवच्यो आसात त्यो दगदण्यो. पयलेंच जेजून सांगलां आयिल्ल्या दगदण्या विशयान न्ही, येवच्यो आसात त्या दगदण्या विशयांत. आनी कोणाक तो सांगता? संवसाराच्या लोकांक न्ही, आपल्या शिसांक तो सांगता, आपल्या पाटलावदारांक तो सांगता. तुम्ही म्हजे पाटलावदार देखून, तुम्ही म्हजे शिस्त देखून, तुम्ही हे म्हजे उतार पाळटा देखून
कितें पुरा जावंक आसा म्हणल्यार अशें तो पयल्यान सांगता. देखूनच पयलेंच सोम्याचो फाटलाव करतल्यांक भांगाराचो कुरो ह्या संवसारान ना, भियेनाकात. ह्या संवसार तुमकां अभिमानान सन्मानान हांगा लेखिना. सोम्याचो फाटलाव करतल्यांक जेजून असो सांगला, ताजो फाटलाव करतल्यांनी कसो करी जाय, कशें आसा जाय, कितें आशें जाय. ऐका, पळया हांव तुमकां वागता मोदें बोकरे कशे धाडटा. वागता मोदें बोकरे कशें धाडटा. वाघाट म्हळ्यार आमी जाणा वाघ. क्रूर मन जाती मोदें हांव तुमकां बोकऱ्यां बरी धाडटा. देखून हांवें हाज्या शिकवणीच्या सुरवेर सांगिल्लें, आमचो भाव फादर स्टॅन्सा आमी वागता मोदें बोकऱ्या बरी आसलो. एक बोकरो जावन आसलो आनी ताच्या भोंवतणी आसली वागटा म्हणयेत वाघाट. संवार करचे कित्याक त्या विशयान पयलेंच आमी वाचता न्ही पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 5:7 कितें म्हणटा. सगलो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. देखून तुमचेर दुखद येवच्यो त्यो सहज. तुमचो हुस्को, तुमची कंत, तुमची बेजाराय तुमी ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. तो तुमची जतन घेता. 8वी वळ, जागी जाया, जागृत रावा. पूण जागी जाया. तुमचो हुस्को ताजेर सोडटा आसतना, तुमची कंत बेजाराय ताजेर दवरून जियेत आसतना परत जेजू म्हणटा जागी रावा, जागृत रावा. कित्याक तुमचो वैरी देवसार गोरोज घालतल्या सिंहा बोरी कोणाक गिलचे म्हूण सोदून भोंवता. सोम्याच्या हिंडांत असल्या शेळयांक, बोकऱ्यांक, वाघाट ह्या तुमचो वैरी गरज घालतल्या सिंहा बरी गिळूंक तयार आसा. कित्याक सोम्याचे राज ह्या संवसारांत येवंक नजो म्हणून देवसार ताजी कामां करनत आसा. भाव भयणी, हांवें तुमकां सांगला हो संवसार कोणाच्या तब्येंत आसा. जोचे पयलें पत्र 5:19, 1 John chapter 5:19. हो सगळो संवसार कोणाच्या तब्येंत आसा म्हण चिंतात तुमी. सगलो संसार सैतानाच्या पदवेखाल आसा. देखून सोम्याच्या भुरग्यांक, देवाच्या राजा खातीर वावुरतल्यांक हांगा कश्ट आसतलेच. कित्याक आमी कोणाचें राज स्थापन करूंक पळयत. कालच म्हाका 2 जाणां मेळूंक आयलीं सकाळीं. औचित्य दळ येवंक नातली. हांगा मागीर हांगे नात भाव आनी भयण. ती खंय गितांच्या कामान आयिल्लीं, कोणें सांगलें म्हणून ती म्हाका मेळूंक आयली. आनी उलयता उलयता म्हणली ती, हो म्हजो भाव, हांव ताजी भयण. आमी भाड्याच्या घरांत आसा, पण हांकां जागो पळोवंक आयल्या. पिंगट घर बांदून आमी रावंक सोदता. मागीर उलयता उलयता खबर काडली हांवें. खबर काडटना ती म्हणाली, तूं हाच्या हाताखाल नाय, ताज्या हाताखाल नाय गे. हांव सोम्याच्या हाताखाल आसा. सोम्याच्या राजा खातीर आमी वावर करनासा. कावन्सिलींग दिना ना. संवसारी राटावळी घेवन हांगा येतल्यांक कावन्सिलींग आमी दिना. कित्याक म्हळ्यार तांच्यो गरजो काणयो मर्जो काणयो न्हू, तांची संवसारी कंत काणयो माती येतात न्हू, देवाक जाणां जावंक, ह्या देवाच्या उतार आयकून जिवीत जोडूंक ती येना. देखून कावन्सिलींग बंद केलां. उलयता उलयता म्हणाली, हांव JW आसा म्हणाली. म्हाका JW म्हणटा शॉर्ट फॉर्म कळना. मागीर तिणेंच म्हळें जेवा विटनेस आसा. आनी भाव म्हणलो ना ना हांव म्हज्या कातोलीक इगर्ज आसा. भाव आनी भयणी काश दोगांय एकाच कुटुंबांत, पोळ्या आनी गे कोणाच्या शेतांत. देखून मागीर उलयता उलयता तीच म्हणाली, वो म्हणटा ना ना म्हाका हांगात बरें जाता. हांगाय थोडें आसा सारकें नातलें. ती म्हणटा थंय सारकें नातलें आसा. साबार सांग ती सांगली होता न्ही म्हाका. ताणें सांगचें बरें सारकें आसा, करचें सारकें ना म्हणून. आनी वो म्हणालो ताणें करचें सारकें आसा, सांगचें सारकें ना म्हणून. आमी कसल्या परिस्थितींत आसा पळया. देखून सगळो संवसार तो देवसाच्या अधीन आसतना तो सामको दुस्पटायता. आनी एक वाघाट आयिल्ल्या वेळार सक्कड हिंड ओट्टू जाता की दुस्पडटा. तुमी चिंतून पळय.
तुम्ही पळोवन एनिमल प्लॅनेटांत या जॉग्राफी त्या चॅनलांत खंय एक सिंह या वाघ या चितलांचेर या दुसऱ्या मनजातींचेर संवार करतना ती दुस पाडटात. देखून हांगा देवाच्या उतार कितें वाचलें तुवें? तुमचो वैरी जागे जाय जागृत रावा, तुमचो वैरी जागी जाया जागृत रावा, तुमचो वैरी देवसार गोरोस घालतेल्या सिंहा बोरी कोणा गिलचे म्हूण सोदून भोंवता. गिलचे म्हूण सोदून भोंवता. देखून जेजून पयल्यान सांगलां हांव तुमकां वागता मोदें बोकऱ्यां बरी धाडटा म्हणून. आयका, हांव तुमकां वागता मोदें बोकरे कशे धाडटा. देखून आमी वागतांगे आमी बोकरे घे म्हणल्यार आमकां विचारया. आमी संवसारांत आसून संवसाराचेर जावन जियेता जाल्यार संवसाराची रिती रिवाज नीत पाळता जाल्यार आमी वागता. साऊल पळय पावल जावच्या पयलें वागट. कित्याक क्रिस्ताक आनी क्रिस्ताच्या फाटलावदारांक ताणें दूख दिल्लें आनी तो क्रिस्ताक वळखून क्रिस्ताचो फाटलावदार जाल्या उपरांत तो जालो बोकरो आनी हेर जाले वागट. परिस्थिती पळया आनी त्या परिस्थितीन तूं जेजूचो फाटलाव करता जाल्यार परिणाम कितें पळया. देखून आमी दोनी कडेन आसूंक जायना. एक तर आमी वागाट जावनूच आसाचे, वागटा बरी क्रूर मनजाती जावनूच आमी जियेचे, ह्या संवसाराचे जावन जियेचे, ह्या संवसाराच्या ह्या कितें म्हणल्यार रिती रिवाजांक नितीक कायद्याक कानुनाक आमी पाळून जियेचे. पूण स्वताक आमी मानून घेता तर फादर स्टॅन्स आमी बरी ताका कितें भोगूंक मेळ्ळें. मुखार ऐका. देखून सोरपा बोरी चतूर तुमकां धाडटा म्हणून इनोसंट जावन वचनाकात. म्हळ्यार इनोसंट म्हळ्यार कांयच कळीत नासलेल्या बरी ल्हाना भुरग्यां बरी. देखून सोरपा बरी चतूर. तुमी सोरोप पळयल्या ते केल्या बरो तक्षण तो जिणें दाखयता. कित्याक आवाज आयकल्या बरो. जीवदाळ्यांक दोळे ना काले येना खंय सेन्सेशन ना म्हणटा पूण आवाजांत गतपटी तांचें आंग सगळें सेन्सेशन खंय एकच पटी तो चतूर जाता. काल एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो. उस्तेता उस्तेताना धरनी पोंदा सोरोप आसलो एकच पटी सोरावलो मात न्ही ताणें लांब जीब भायर घाली व्हिडिओन. मात आनी एक म्हाका व्हिडिओ दाखयलो सुमाच्या डॅडीन टॉयलेटाच्या कोमोडांत आशिल्लो तूं भिरंकूळ आनी भुरगो बशिल्लो कोमोडाचेर ताका साबलो. म्हळ्यार कितलो चतूर म्हणल्यार आमकां कळटा. जीवदाळे पैकी सोरोप. देखून जेजू कशें आमकां दाखोवन दिता पळय. सोरपा बरी चतूर पूण पारव्यां बरी आनी पारव्या बोरी सादे बोळे जाया. पारव्यां बरी सादे बळे. हांगा आसात न्ही आमचे कोवडे आसात पारवे आसात पळयात. ताका बरें करून धरयेत तुमी तांकां बरें करून हातान धर मालीश करयेत. त्याच हाका तितले सादे बळेत. कशें तुमच्या घरा आसल्या बोकड्यांक या बोकड्याच्या पिलांक तुमी हातान धरतात कितले सादे बळे. पण आमकां हांगा कॅरेक्टर म्हणटा आमी जेजूच्या शिसांचो फाटलाव धरून कॅरेक्टर हांगा दाखयला. देखून हांवें शिकवणीच्या सुरवेक सांगलें फादर स्टॅन्स आमी तसलो एक स्वभाव ओनवन आसलो. देखून तो आज तशें आमी जायचे सादे बोळे पळयतना इनोसंट पूण चतूर. सरपा बरी आमी अलर्ट. खंयच्या घडये कितें जातलें म्हण आमकां कळीत. देखून काल म्हणटात मूग प्राणी बरी आमी वचून आसचे न्ही तांकां कांय समजून येना. पूण सोम्याच्या शिसांनी चतूर आसूंक जाय. सांगात आस सादे बोळे आसूंक जाय. मनशा लागीं सत्रायेन चला. पळया न्ही जेजून पयल्यान सांगलां मनजाती कडेन न्ही सुकण्या कडेन न्ही रसने कडेन न्ही देवा रचलेल्या हेर जीवदाळे कडेन न्ही बदलाक मनशां कडेन सत्रायेन चला. हाजे पयल्यान तुमकां सांगिल्लें न्ही एकल्याक मॉर्चरींत काम करतल्याक
कोण एकल्यानी सारलें इतली मोडी आसात तूं तें राखवल करताय तुका भिरांत दिसनांगी इतली मोडी मोर्चेरींत तुज्या मुखार हाडटात दवरतात सगळी रातभर हांगा तूं बसून तूं गार्ड करताय सेक्युरिटी जावन तुका भिरांत दिसनांगी ताणें जाप दिली ह्या मेल्ल्या वरवीं म्हाका कांय भिरांत दिसना म्हाका भिरांत मेल्ल्यांची न्ही म्हाका भिरांत जीव आसल्ल्यांची पूण झाडां वचून जीव आसले मेल्ल्यांक बी येतात पूण हाका सोद कळना मेल्ले कांय करिनात देखून तो मनशां कडेन तुमी 17 म्हणलो जेस म्हण मनीस कसो बदलता म्हणल्यार आमकां कळीत जायना बाबा तुमच्या जिवितांत तुमकां जायते अनुभव कसो पडून ह्या दिसांनी जायते आयकलें हांवें तांचे बरेपण आशें तांकां कितें बरें जायचें म्हूण चिंतून आमी हात उखल्लें केल्यार मागीर ते कशे उपरारतात तांचो कल्लार कसो बदलता ताचो स्वभाव कसो बदलता न्ही आमच्या मदेंत आसून जियोवन न्ही तुमी पळयलां न्ही देखून ही आमकां 17 मनशां कडेन तुमी 17 म्हळ्यार जेजून देखून एक उडास काडी आमी देखून तो म्हळा न्ही तूं संतोशान आसतना कोणाकी भास दिनाका या तूं रागार जातना कितें करूंक वचनाका ताचो प्रतिफळ मागीर आमकां भोगूंक पडटलो न्ही थोडे फावटी आमी संतोशान आसतना आमी भास दिता मागीर आमी पाश्चात्ताप पावता थोडे रागार आसतना आमी कितें उलोवन सोडटा या करून सोडटा मागीर आमी पाश्चात्ताप पावता मनशां कडेन 17 कित्याक ते तुमकां निती सभा अधीन करतले कोणी कोणी वर्णान तुमकां निती सभे मुखार जड्जा मुखार आतां ह्या फादर स्टॅनाकी कोण येयल्लो 84 वर्सांचो म्हाताऱ्या उतार प्रायर आशिल्लो तो पार्किन्सन ताका पिडा आशिल्ली खुद्द एक ग्लास उखलूंक ताका जायनासलो ग्लास उदक पिवंक एक स्ट्रॉ विसरल्या तांणी दिवंक ना सिप्पर विसरल्यार दिवंक ना आनी ताका कांयच ताजे विरोध कांयच ताणें केल्लो अपराध खंयचोय ना जाल्यार कितले की फावटी 7-8 फावटी ताका अपील केलें बेल मेळोंक ना पूण ताका ह्या कोर्टाक व्हेल्लो कोणें ह्या जड्जा मुखार व्हेल्लो कोणें बरयलां हांगा बरयलां देखून आमच्या दोळ्या मुखार एक जिवें घडीत आसा तुका आनी म्हाका आमकां नियाळ करूंक कितें वाचलें कित्याक ते तुमकां निती सभा अधीन करतले ते तुमकां निती सभा अधीन करतले कोर्टाक व्हरतले ह्या पुलीस स्टेशनाक व्हरतले ह्या जड्जा मुखार व्हरतले ह्या जायते आसात न्ही एजन्सी CBI म्हणून ED म्हणून NIA म्हणून SIT म्हणून व्हरतले आनी आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जेरबान मारतले मात्र न्ही पब्लिकली सगळ्या मुखार तुमकां कश्ट दितले कोणाक हें कोणाक ही 17 संवसारी मनशांक न्ही भाव भयणीनो ही 17 आपल्या शिसांक फाटला उदारांक जेजू दिता जर्मान मारतले म्हजे पासत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार हे सकट कोणा पासत पण आमकां एक हें आसा विसवना सांगा आमी क्रिस्ता पासत जियेता तर क्रिस्ता खातीर जियेता तर आत्ताच हांवें तो ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो राजदीप सरदेस फादर स्टॅना विशयान ताणें निमाणें जैलांत आसतना बरयल्लें आमी देदस्पर जायना आमकां भरवसो आसा आमी धैर्यसाणी ना आमी देवाचेर भरवसो दवन आसता बरें सांगलां मागीर ताणें निमाणें सांगलां एक दीस सत जिखतलें जेजूच्या नांवान जेजूचें नांवय काडलां ताणें आमेन म्हणून देखून आज ताचो फाटलाव देखून आमी ताचे फाटलावदार देखून हें सगळें तुमकां सोसूंक मेळटलें भोगूंक मेळटलें म्हजे पासत म्हणून देखून ते कंतार हांवें केलां न्ही भागी तुमी
मुझे पागी रावोंक विंसला मुझे संगी जिवेतासा मुझे लागी ये तुम्ही धावून वेगी भागी तुम्ही मुझे पागी रावोंक विंसला मुझे संगी जिवेतासा मुझे लागी ये तुम्ही धावून वेगी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करूं तुमकां सर्गी राजांत गोपांत म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करूं तुमकां सर्गी राजांत गोपांत म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा. ताज्याशी सांग ताज्या पाटलादारांक ताणें बसयलां ससनाचें जिवीत सर्गींच्या राजांत संतोषान उल्हासान जियोंक. पूण संवसारांत आसतना ताणें सांगलां न्ही की संवसारांत ताजे पाटलावदार जावन आसतना मागीर फाटीं जुवो शुभ वर्तमाना वचूं 16:33 तुमकां कश्ट आसतलेच म्हणां ताणें. जॉन 16:33 संवसारांत तुमकां कंत बेजारी आसतली. संवसारांत आसता पर्यंत ज्येश्ठ शिसांक पाटलावदारांक ताजो मुखत्तल्यांक तुमकां कश्ट कंत बेजारी आसतलीच आसाजेच. आनी ना जाल्यार आमी ताजे पाटलावदार न्ही. ना तर आमी ताजे पाटलावदार न्ही. आनी पूण धैर्य घेया. पूण भियेनाकात. हें क्षणीक हें तात्कालीक. धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. निंगे सत्यवंत नितीवंत बळवंत हातेर जावन देवाचें हें जेजून जैत व्हरूंक ना गे. जेजूची नीत केल्ले जिखल्यात गे. ताका कुर्सायले जिखल्यात गे. ह्या ताका कश्ट जिखल्यात गे. बदलाक उगड्या पंचा बुकांत वसवरी 1:7 सांगता न्ही ताका कश्टल्याचे दोळे ताचेर आसतले म्हणून. पळय तो येता कुपां तो बराबर. येतालो जैत्यवंत जावन कुपां बराबर तो येतालो. हर एकलो ताका पळयतालो. हर एकलो ताका पळयतालो. ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडटले. आज जावं पुरो वय भाव फादर स्टॅन सामी तांचे खातीर वावर करून जावं पुरो तो अंतरला. पूण ताजो वावर खंडीत अंतर ना. आज पळय कितल्या जनांच्या मनांत काळजांत आज सता खातीर ह्या बऱ्या उद्देशा खातीर हांवें हात उखलेजे मात न्ही हांवें धैर्य घेवन मुखार सरचे म्हूण कितल्या जाणांक आज एक उत्तेजन मेळ्ळां प्रेरण मेळ्ळां. जेजू वरवीं तें प्रेरण आज बाबा जेजू खातीर कितल्या जाणांनी आज ह्या संवसारांत त्याग केला. कित्याक जेजू जैत्यवंत जाला देखून आमी ताचे सयत जैत्यवंत जातले. देखून फाटीं जॉन 16:33 तुमकां कश्ट आसतलेच. संवसारांत तुमकां कंत बेजारी आसतली. तुमकां कंत बेजारी आसतलीच. पूण धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. हांवें संवसाराचेर जैत वेला म्हणटा जेजू. देखून हांगा आतां फाटीं म्हजे पाटलावदार देखून ते तुमकां खंय व्हरतले. म्हजे पासत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार जडतेक रावयतले. राया मुखार आनी अधिपत्या मुखार अधिकाऱ्या मुखार. हे राय आनी अधिपती खंयसर केदळ पर्यंत. सर्गींच्या राजान ते राय गे ते अधिपती गे ते अधिकारी गे. हांवें कितले बडे सांगलां हें तुज्या म्हज्या आमच्या मोतींत आयल्यार ते राय जाल्ले केदळ आनी केदळ पर्यंत. देखून ह्या व्हड व्हड पदवेर आसल्यांचे ते चेर्त म्हणटा गे तुजे तसले जायते आयल्यात येवन बसल्यात तूं कांय शाश्वत न्हय म्हणून. ते कदेल शाश्वत वय कदेला बसलो शाश्वत. कदेल राखोन रावता. आतां तुजे उपरांत आनी एकलो येतलो बसतलो. आमच्या दोळ्या मुखार जाता न्ही. आनी परच्या पर जाल्या न्ही रिशापलींग. थोड्यांक काडलां आनी थोड्यांक घालां
आनी कोणाक काडला कोणाक घाला म्हणल्यार आमकां कळीत आसा खंयच्या तराचें म्हणून. देखून सोम्याच्या सेवकांनी असल्याक भिवचें न्ही. कितें वाचलें? म्हजे पासो तुमकां राया आनी अधिपती राया मुखार अधिपत्या मुखार जडतेक रावयतले. जडतेक ते जडती करताली ती जडती निमानी गी. रायांनी केल्ली अधिपतीनी केल्ली या जड्जांनी केल्ली या आनी कोल्ली केल्ली जडती निमानी गी. देखून फादर स्टॅन स्वामी विशयांत बरें बरयलां. आनी ताका बेल दिवन आतले रे देवान ताका बेल आवट केलो आनी सर्गीच्या राजाक हुकोल व्हेलो. आनी ताका सुटका दिवंक ना जाल्यार देवान ताका सुटका दिली. सर तरेच्या बंदड्यांतल्या सर ताच्या बांदपासांतल्या सर ताच्या या जैलाच्या 4 नदी मदले ताका उखोल व्हेलो. कित्याक हाज्या पयलीं सांगलां वय तांकां सांगाता घेवन तांच्या सर गरजां खातीर तांच्या हक्कां खातीर हांव दीस रात वावुरतलो. मात न्ही ह्या खातीर म्हाकाच म्हजो त्याग करूंक पडल्यार हांव फाटीं सरचो ना म्हणलो फादर स्टॅन स्वामी. कित्याक म्हळ्यार जिवो जिवो धाकलो तुमच्या मुखार दवरचो बाब. आज तो आसतना मात्र न्ही तो आतां मेल्ल्या नंतर अमर जालो म्हणयत. ताजो वावर अमर उरलो म्हणयत उरता म्हणयत. कित्याक ताच्या जाग्यार एकल्याच्या जाग्यार हजार आनी हजार लोक निती खातीर सदां खातीर उरतलो आनी झुजतलो म्हणलें सत. गांधीजीचो एक उद्देश एक दौरान पूण ते स्विकार केल्या कितल्या जाणांनी. आज पक्षी जातात जावं पुरो राजकीयांत समाजांत आनी खंयच्यात ते पक्षी जातात कित्याक ते दौरान हेरांनी मानून घेतलेले वावरे. पूण आज आमी ताज्या राजाचे पक्षदार आमी कित्याक ताजे दौरान मानून घेतलां देखून. सामी आयकता न्ही मातेवाच्या वांजेलांत वचर 5 वळ 10 आनी 11 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 10 and 11. नीती पासो दगदणी बोगता या संवसारांत नीती पासो दगदणी बोगता ती कितली बागी ती भागी म्हणटा देवाचे उतर. आनी सर्गींचे रास तांचे पळया न्ही नीती पासत सता पासत कितें देवाक मानता त्या पासत कोण दोगदोनी बघतात कश्ट सोंसतात ती भागी सर्गींचे रास तांचे. आमी संवसारांत आसले आनी कश्टांत आसा पूण संवसारांत आसून ह्या कश्टांक वळख जावन जियेल्ले जेन्ना देव तांकां उखोवन व्हरता ते आसात सर्गींच्या राजांत. थंयची ताप कित्याक तुज्या म्हणजे आमच्या मतीक येना गे म्हणलें जायत्यांक. हांवें बरें आदारून हांवें बरें थंय जोडी जाय म्हणलें चिंता. जायत्यांक सर्गींच्या राजाचे गुट सता मिस्तर कळीत जावंक ना देखून संवसाराच्या दोळ्या मुखार दिसता देखून संवसाराचे दालाले जाल्यार संवसाराचे गुलाम जाल्यात आनी संवसाराक आशे येतात. आनी 11वी वळ म्हजे पासत तुमकां परतून जेजू म्हणटा म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक मेळटलो दगदणी बोगूंक दगदणी बगूंक मेळटली आनी सवतरांची गडपांक ताची गडपां तुमचेर आड उलयतात न्ही. आतां ताणें केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर फादर स्टॅन स्वामी विशयांत कितलीं गडपां करतले आसात. ताजे विशयांत आसा तशें सत उखोवन धरले आसात पूण त्या स्वता विरोध उलयलेय जायते आसात. आमी जायते वाचलें. तो एक भयोत्पादक तो एक टेररिस्ट तो एक माओवादी आनी तो कालें तो कारण हें जावंक तो कारण तें जावंक हें कारण म्हणून जायत्यांनी घडपाक गेल्लीं आसात. देखून तुजे विशयांत म्हजे विशयांत जावं पुरो थोडे तुका वळखताले तुका जाणा जाल्ले ह्या तुजे बरीच सोम्या खातीर जियेल्ले जावं पुरो तुज्या पक्षांत आसात पूण लोक ह्या संवसाराक संबंद जाल्ले तुजे विरोध आसात. देखून हांवें जायते फावटी उल्लेख केला संवसारा सवय आशिल्ल्या सवय जेजू सवय आशिल्ल्यांनी संबंद दवरचो न्हय. तेदा आमकां नीत पळोवंक कस जाता सत उखलून धरून कस जाता मात न्ही देवाक मानता तें करूंक आमी सुकता. वाचपत्यान वाचती वळ
म्हजे पासत म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक अकमान सोसूंक दगदणी दोगदोनी बघूंक बगूंक आनी सतरांची गडपांकण स्वताची तुमचे भशेन गडपां करून तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली बागी. निंगी संवसारांत आमकां बरें बरें उलयचें निंगी ताणें आनी आनी ताणें बरें उलयचें निंगी. देखून आमचे भितरलें सैम आमी लिपोवन दवरता, भायर मात्र आमी शो करता हेरांनी बरें उलयचें म्हूण. पूण तुजी असलियत कोण जाणा, तुजें अंतरंग कोण जाणा, तुजें कोशें कोण जाणा. हांवें सांगलां जो संवंजला वचो 2:25 तुका रचलेलो आसा, तूं कोण कितें कसलो म्हणलें तोच जाणा. आयका जॉन चॅप्टर 2:25 मनशांच्या अंतस्करणांत तुज्या म्हणजे आमच्या अंतस्करणांत कितें आसा कितें सगळें आसा तें तो बरो जाणा आसलो तो जाल्यार. जाणा. देखून हांवें थोडे फावटी म्हणटा न्ही प्लिजींग अदर्स म्हणटा इंग्लिशान, अरे दुसऱ्यांक आमी बरें म्हूण दाखोवंक कुशी व्हरता. कोणी बरें नात बाबय ना, हाजे भशेन जायते फावटी हांवें तुमकां शिकोवन दिल्या. कोणीय नात, एकलोय ना, मनीस जालो कोणूच बरो ना. देखून कोणेय बरें म्हणून कोंब काले पुंगसो न्ही, कित्याक तांची असली हाती एक ना एक दीस मुखार येता. देखून तुजे जेजून सत्राय दिली. आनी कितें म्हळें, म्हजे पासत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार जडतेक रावयतले, पूण तांकां आनी हेर जातींच्यांकी तुमी साक्षी तुम्ही जातले. साक्षी जातल्यात तांकांय तुमी साक्षी जातल्यात. आमी एक कमेंट वाचलो, ह्या फादर स्टॅन्स आमी विरोध पळय कोणें हें दिवं ना तांकां खंडीत सदांय न्हीद पडची ना म्हणून एकल्यान हें कमेंट दिला. सुमार येता न्ही, म्हळ्यार इतले पटी ताका ताज्या बेल अपील जाल्यार ताका दिवना म्हणून कोण पळय ताका आतां म्हळ्यार ताजी असलियत कळटना कोण ताजे विरोध रावुल्ले पळय तांकां सत कळीत जातना तुमी ताका साक्षी जातल्यात. तुमच्या कोणाक साक्षी जातल्यात वास्तवळ, पूण तांकां तुमकां कश्ट दितल्यांकी दग दितल्यांकी तुमचे विरोध घडपाक केल्ल्यांकी तुमी साक्ष जातल्यात. न्ही आतां तो ग्राहम स्टेन्सान ताच्या दोगां पुतांक जिवें जिवल पयले न्ही सोबार दाखले आसात. सिस्टर राणी मारियाक थंय कोसोन कोसोन जिशी मारले न्ही, पूण जीव काडलेल्यांकी ती साक्षी जाल्यांत. ती तांचो कोणें जीव काडलो, कोणें ग्राहम स्टेन्साक आनी ताच्या दोगांय पुतांक उल पयल्लें. ग्राहम स्टेन्साची बायल ग्लॅडीस स्टेन्स आनी हांचें मरण तांचो जीव काडलेल्यांक एक साक्षी जाल्यांत. तशेंच सिस्टर राणी मारियाचो जीव काडलेल्या की सिस्टर राणी मारिया एक साक्ष जाल्या. जुआं पावल दुसऱ्याक गुळो घाल्ल्या त्या मामादाली आखा की जुआं पावल एक साक्ष जाला. मदर तेरेसा भशेन जायत्यांनी कितें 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 पब्लीश केल्लें तांकां सगळ्यांक तिच्याच वैरीक ती एक साक्ष जाल्या. देखून हें गरजेचें, तुका कश्ट दितल्यांकी तुवें एक साक्ष जायची. देवाचें उतार तें सांगता, हेरांक मात्र न्ही. ती वळ परत वास, पूण तांकां आनी हेर जातींच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात. मात्र न्ही हेरांकी. हांवें आतां ह्या फादर स्टॅन्स आमी जायत्यांचे कॉमेंट्स हांवें आयकले वाचले. हेर जातीच्यांनी उखोवन धरलां ताजें काम. हेर जातीच्यांनी म्हळ्यार क्रिस्तांव न्हय जाल्ल्यांनी कितल्या जाणांनी. आनी आज एक म्हाका विडियो धाडला ताजे विशयांत एका हिंदू भावान पळया न्ही गे भाव भयण, देवचो कितलो सत पळया. तांकां मात्र न्ही हेर जातीच्यांकी तुमी साक्ष जातल्यात. तुमची जडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाकात. सोम्याच्या सेवाकांनी खंयच्याकी केन्नाय तयार आसाचें म्हळ्यार अर्थ हो, कितें उलयचें, कोणा मुखार कशें उलयचें चिंता करिनाकात. कोणा मुखार वेल्यार तुमी शांत रावा. हाच्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही गे, तुका सोम्याचो खरो सेवाक जाल्यार तुवें कितें उलयचें त्या वेळार तुवें उलोवची गरज ना. कित्याक लुकास एवांजेला 12:12 कितें म्हणटा, लूक चॅप्टर 12:12,
तुम्ही कितें म्हूण तुम्ही आसय कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये त्या वेळार त्या जाग्यार तांच्या मुखार पवित्रत्म तुमकां शिकयतलो पळया न्ही तसो तुमच्या मतीन घालतलो. देखून पयल्यान प्रिपेर करून फायल व्हरूंक ना भियेनाकात. सोम्याच्या सेवकांनी कितें उलयचें कितें सांगाचें खंयचें कोटेशन काडून दिसय म्हणलें फायल करूंक ना. कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां खंडी जावं नाका. परत परत हांव कित्याक उल्लेख करता म्हळ्यार जिव दाखलो ह्या फादर स्टॅन सामिसो तो जैलांत आसतना जैलांत साबार जाण आसले ताजे हांवें आयकलो इंटरव्यू आयकलो. तरणाटे आसात जायते आसात आनी तांकां मेळोन तांचे कडेन उलोवन तांचे कितें कित्याक तूं हांगा आसाय कित्याक करून तूं हांगा आसाय समजून घेवन तांकां समजोवन आनी कितें सेवा करी येता ती सेवा कर. देखून आज भावा भयणीनो खंयच्याय परिस्थितींत खंय आसल्यार तुवें आनी हांवें आमी गण्य करचें न्ही चिंता करची न्ही. त्या घडये कितें तुवें उलयचें कोणा मुखार उलयचें पवित्र आत्मोच तुमकां कळीत करतलो. तुमची जडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हूण ते घडये तुमकां कळीत जातलें. तुमकां कळीत जातलें कळीत करतलो एकलो आसा तो कोणी न्ही पवित्र आत्मो स्वता खातीर तूं जियेता वयतर तुका कळीत करतलो. कित्याक उलयतले ते तुमी न्ही बगार तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोस तुमचे उदेशी उलयतलो. पळया न्ही कालच म्हज्यो शिकोवण्यो कंतारा आनी सदां आयकताले एका भयणीन सगळ्यो आनी एका याजकाक फॉरवर्ड केल्यो आनी त्या याजकान त्यो आयकून बरो एक कितें म्हणटा रेस्पॉन्स दिला. वय त्यो शिकोवण्यो आनी ती कंतार आयकून कितलो लोक आज जेजूक वळखला. मात न्ही त्या याजकान एक उल्लेख केला ताची आवयक कळनासतना देवाचें उतर आयकून आसा खंय आनी त्या वेळार एका वेळार ह्या याजक पुतान फोन केला ती म्हणटा आतां फोन करनाका हांव देवाचें उतर आयकून आसा कार्य जिविताचें जर पळोवन आसा तूं मागीर कर म्हणटा खंय. पळया न्ही भावा भयणीन पवित्र आत्म्याचें काम पळया कसो बापाचो प्रेरक आत्मोस तुमचे मुखार वावुरता पळया. जर तर तुमी सोम्याक विश्वासी रावल्यात तर सोम्याक विश्वासी रावल्यात. आज आमी जायती सोम्याक विश्वासी रावना. जावं संवसाराक आमच्या संवसारी अधिकाऱ्यांक ह्या संस्थांक आमी चड विश्वासी. आनी हो फादर स्टॅन्स आमी पयलें संस्थांत आसलो पयलें तो बरो व्हडलो बरो इनारांनी व्हडलो काले म्हणटात बरो पब्लिशर पूण सोम्या खातीर तो रानांत गेलो. रानांत म्हळ्यार आदिवासी लोकां सांगात जियोंक ताणें कुशी व्हेली. तांच्या गरजां खातीर तांच्या हक्कां खातीर वावर करून ताणें कुशी व्हेली. संवसार सांडून संवसारचें कितें म्हणटात सगळें सेटअप सांडून आज आमकां अशें भायर येवंक आसा एजीत नाजाल्यार आमकां वावर करूंक जायना सोम्या खातीर. आमी संस्थ्यांक आमी ह्या संवसाराक आमी ह्या हुद्द्यांक आमी ह्या पदवेक आमी ह्या लोकांच्या कितें म्हणटात सन्मानाक अभिमानाक राखून रावल्यार आमकां हें करूंक जायना. सोम्याचें काम करूंक जायना. आनी त्या दाळा संवसारी आत्मो तुमकां चलयता प्रेरक आत्मो तुमकां चलयना. तुमकां जायते फावटी एक साक्ष जावन सांगलां हें दैवीक मिसांव चलोवन व्हरता कोणी न्ही संस्थो न्ही कोणी पदवेर आशिल्ले न्ही ह्या कोणूय व्हड व्हड ग्रेस्त मनीसी न्ही हें सगळें चलोवन व्हरता तस्सो प्रेरक आत्मो. हें पवित्र आत्म्याचें काम. देखून आज सगळ्यांक देवाच्या उतार आयकतल्यांक जेजूक वळखून जेजूक स्विकार केल्ल्यांक आज जिवीत मेळ्ळां आज धैर्य मेळ्ळां. जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र
केलाय जिवी दिलाय जेजू जिवी दिलाय उदारपणान तुवें जिवी दिलाय कित्याक जोंस वंजेला वस्वर 60 आनी 3 सांगलां जिवी दिवचें प्रेरक आत्म्यान जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जीव दिवचो म्हळ्यार हांगा जीव देवान दिला तुज्या म्हज्या आमच्या कुडीन घाला हांगा अर्थ की जीव दिवचो म्हळ्यार जिवी दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकाराना देखून मनशाक कुडीक संबंध जाल्ले खंयच्याक उपकाराना हांवें सांगलां न्ही मेल्ल्या उपरांत कुडींत कालें आसा कितें आसा कांय ना हांवें दाखलो दिल्लो न्ही खंय गे हांवें वाचलें म्हळ्यार बरो एक कालें म्हणटा तें चिंताप तें मेल्ले मोडे उपी येता उदकांत तशें मनीस जीव आसतना कित्याक उपी येना कित्याक बुडटा म्हणून एक चिंताप एका बाबाचें हांवें वाचलें मेल्ल्या मनशाचें मोडें उदकांत उपी येता पूण जीव आसलो मनीस तशें कित्याक उपी येना तरी जडे आसा जिवाक गी या कुडीक गी म्हणून देखून म्हळ्यार एक ल्हानशी चिंताप देखून हांवें आमी चिंतीचे आमी कुडूत वाडयता वागयता व्हड करता हें सोबयता हेका म्हणटात कुडी सपोज करता पूण हांगा देवाचें उतर म्हणटा जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकाराना मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड देखून कुडीचें दमन करूंक म्हळ्यार स्वनियंत्रण करूंक आमी पळयचें सेल्फ कंट्रोल म्हणटा आमी हर एकांत खाणांत जेवणांत न्हेसणांत ह्या कुडीच्या गरजांत सेल्फ कंट्रोल म्हणटा नाजाल्यार आज चडांत चड लोक त्या खातीर न्ही आमचें खाण जेवण न्हेसान पुराय आमचे सगळो वेळ त्याच खातीर वता कुडीक सोबोंक ह्या कुडीचो पोस करूं आज जायतीं जाणां ह्या लॉकडावनांत ह्या कोरोना वरवीं सगळीं कितें डिप्रेशनाक गेल्यात कित्याक तीं पयलीं कोरोना नासलेल्या वेळार तांणी जिवीत जोडूंक ना कित्याक खंय वचूंक पळोवंक मेळोवंक उलोवंक कुडीक धादोशी करचीं ती करनासली देखून ती आतां रावलां देखून आतां सगळ्या काल म्हणटात बांदून गेल्ल्या बरें जालां बांदून गेल्लीं कशीं आसात सोडयल्लीं कशीं आसात जायते फावटी हांवें तुमकां दाखलो दिला न्ही गांवठी कोंबडां आसूं आनी ब्रॉयलर कोंबी आसूं ह्या गांवठी दुकराचें मांस कशें आसता सोडून भोंवन आसलेल्या दुकराचें मांस कशें आसता आनी घरा भितर पोसुल्ल्या युरोपियन दुकराचें मांस कशें आसता हांगाय तशेंच म्हणयत तुवें ह्या आत्मीक खाणान सर्गीच्या खाणान तुज्या आत्म्याक तुवें खाण दिवन पोसलाय तर तुका जिवीत आसा सुटसुडीत तूं पुडपुडीत न्ही सुटसुडीत बरें बेस्त तूं आज जायतें तें पळोवंक मेळना आज पवित्र आत्म्या वरवीं न्ही पुरासान बोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म कृपा दिता सेवा करताना पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रत्म कृपा दिता हांवें आज्या पयलीं एका शिकोण्यान सांगलें न्ही तिणें देवाच्या कामाक म्हणून काणिकी धाडली मात्र न्ही ल्हानशें कागाती म्हाका बरयलें फादर 2 वर्सांची प्राय म्हजी तरातराची पिडा म्हाका आसा डायबिटीस आसा प्रेशर आसा पुरो आसा पूण सकाळ तो सांजे म्हणसर हांव काम करता म्हाका पुरो आसा म्हणली तूं बगाना फादर कित्याक जेजू सांगात घेवन हांव आसा म्हणून एकलीच आसा ती कित्याक तिका जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याक उपकारना हांव उलयलां ती उतरां तुमकां जिवीत दितात वाचती वळ हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची जिवीत जोडीची जाल्यार ह्या उतरांचेर तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत आमी बांदून हाडीचें सोम्याच्या उतरांचेर सोम्या तुजें उतार जिवीत दिता जिवेता वाट म्हजे वाडयता धैर्य देता बळ दिता सदां बाळता जिवीत म्हजें सफळ कर पळय न्ही तुजें म्हजें आमचें जिवीत सफळ करता देवाचें उतार देखून सांगा ती वळ वास परत्यान 20वी वळ कित्याक उलयतले ते तुमी न्ही कित्याक
उलयतले ते तुमी न्ही, बगार तुमच्या बापाचो प्रेरकत्मोस तुमचे उदेशी उलयतलो. जीव दिसो प्रेरकात्मस तुमचे उद्देशी तुमचे खातीर तुमचे तर्फेन उलयतलो. खंय उडास दवरा. कितल्या जाणांनी म्हाका थोडे फावटी फादर आज केस आसा, आज कोर्टा वचूंक आसा, हांवें काल उलयची कितें उलयचें म्हाका भिरांत दिसता. हांवें सांगलें तुवें उलोवची गरजच ना आमच्या. हे कितें म्हळ्यार तुका उलोवंक ना थंय, उलोवची गरज ना. तुजे तर्फेन तुवें अपॉयंट केल्लो वकील उलयता आनी एखादा तुका विचारल्यार तुवें उलोवची कांय गरज ना. तूं इतलें सांग सोम्या हांव उबें रावलां, तूं उलय म्हूण तितलेंच सांग तूं आनी कशें पळया तुज्या तोंडांतलें सत या तुवें कितें उलय जेजूस उलयशें करता. पूण हें पुराय जाताना दैत दिताना संवसारांत आनी कितें घडटा म्हणलें जेजू सांगता. आयका मुखली वळ 21वी वळ 21. भाव भावाक पळया आनी आनी बापय आपल्या भुरग्यांक जिवे शिमारच्याक दर्न दितलो. कित्याक कशें जातलें भाव भावाक? कित्याक म्हळ्यार एकलो सोम्या सवय आसा आनी एकलो ताज्या मांवा सवय आसा. देखून सोम्याचे एकवटांतले एकामेकादे हें दिनात. भाव भावाक बापय भुरग्यांक न्ही, तशें न्ही. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसली न्ही. क्रिस्ताच्या एकवट देखून तो हाजे पयलीं हांव थंयसा कितें शांती घेवन आयला म्हणटा हांव तालवार घेवन आयला म्हणलो न्ही जेजू. कित्याक बापायक पुता तावन आवयक दुवे तावन भुरग्यांक आवय बापाय तावन विंगड करून गावयला म्हळ्यार अर्थ वो. सोम्याक स्विकार केल्ले एक कुटुंब जातात, एकवटतात पवित्र आत्म्या थंय. सोम्याक स्विकार करिनातले संवसारा सवय ह्या संवसाराच्या ह्या आत्म्या सवय अधिपती सवय एकवटतात. आनी अधिपती कितें करता? ह्या संवसाराचो अधिपती कितें करता? विंगड करता. आनी कशें विंगड करता? वाचती वळ भाव भावाक भाव भावाक भाव भावाक आनी बापय आपल्या भुरग्यांक बापय आपल्या भुरग्यांक जिवे शिमारच्याक दर्न दितलो. आतां जीव मारचें कोणें? जीव तुजो मुजामसो विबाडचो कोणें? कोण पळय ताजो करूंक सोदता ताका मेळनातल्या वेळार कोणी न्ही. संवसाराचो अधिपती देंवसार. हांवें सांगलें देंवसार आमी संवसारांतले आत्मे कमयता, मनशा कानांत चिमटी घालून पातकां जमयता, लुसिफेराची वर्दी घेवन तांकां आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयता. आज हें कित्याक घडटा? देखून हांवें जायते सांगलां जाया तुमी क्रिस्ताची म्हूण. कित्याक सांगता? वन इन क्रायस्ट म्हूण कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ता सवय एकवट जोडा म्हूण कित्याक तुमकां उलो दिला? आनी कित्याक तुमचे सभेचे संघाचे संस्थेचे सांदे जायनाकात? जाया तुमी सांदे ह्या जेजू म्हणल्यार मिस्तीक कुडीचे म्हूण कित्याक सांगलां हांवें? आनी अशें हेंत घडटलें. आनी तुमकां दाखलो दिलो न्ही. भाव आनी भयणी दोगांय मेळूंक आयल्यान म्हाका काल. भाव म्हणटा हांव वो आनी भयण म्हणटा हांव तें. भाव भावाक आनी बापय आपल्या भुरग्यांक बापय आपल्या भुरग्यांक जिवे शिमारच्याक दर्न दितलो. कित्याक संवसाराची नीत पाळटलेंत करतात. तूं क्रिस्ताची म्हणून तांकां स्विकार करूंक नाका, वळखोंक नाका मात्र न्ही. तुवें क्रिस्ताक वळखोन ताजो पाटलाव केल्लो तांकां नाका. हें घडलां हाज्या पयलें घडोवन तासांनी घडटलें भाव भयणीन. देखून हांवें सांगलें जेजू म्हळां न्ही गे लोकांच्या वांजेलांत वस्वर 14 आनी वळ 25 देखून ताजो पाटलाव करतले न्ही. बापायक आवयक बाबाक भयणीक बायलेक भुरग्यांक आनी ताकाच ताणें सांडीचे म्हूण कित्याक म्हळां जेजून? लूक चॅप्टर 14:25. एक दीस लोकांचे व्हड जोमे जेजूच्या पाटल्यान वेतले. तवळ पाटी घुंवोन तांकां तो सांगी लागलो. तांकां तो ताजो पाटलाव करतल्यांक तो सांगी लागलो जर कोणी म्हजे सरशी येता कोण म्हजे सशी येता पूण आपल्या आवय बापय पळया न्ही म्हजो पाटलाव करतले न्ही आपल्या आवयक बापायक बायले भुरग्यांक बायलेक भुरग्यांक बाबा भयणींक भावांक भयणींक आनी आपणाकच पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. जायना खंडीत जायना. देखून तो आमच्या भारत या संस्कृतींत कोण पळय सगळे वनवासा करता या काल्या म्हणटात तांचे सगळो संवसार सांडून एका गुरूच्या फाटल्यान वेतात. सगळें सांडून वेतात. सगळें तांचे जिवीत त्या गुरू सांगाता रावूंक. आवयक बापायक भावांक भयणी सगळें गरदार आस्तपतीक सगळें सांडून
वनवासा म्हणटा आमी. देखून हें गरजेचें भाव भयणीनो. आनी हें जाताना तुवें तें खुद्द खुशी व्हेल्या तर बरें आसा. नाजाल्यार तूं क्रिस्त सत्य म्हणून तूं साक्ष दिताना आनी ते संवसाराचें जावन जेताना तेच तुका काण भायर घालतात. भाव भावाक, बापाय भुरग्यांक मारूंक, जिशू मारूंक दितले. आनी भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटलीं. नेंगी कितली उपराटोंक ना. आनी ह्या विशयान ताच्या पयल्या वाचपान आमी आयकताले मागीर झुजे विरोध ताचे भाव उपराटोंक नात गी. जाकोबाचे 12 पुतां पैकी ह्या निमाण्याक झुजेक उरल्या 11 जाणांनी विंगड करूं ना गी, विकूंक ना गी. आनी आज कितें जाता तांणी केल्ल्या वरी तांकांय साक्ष जातलो हांकांय साक्ष जातलो म्हणली ती हें सत कशें मागीर आमकां कळटा पळया. मागीर कोणाक विक्रीत केला, कोणाक कोणें सांडला तोच जातलो मुल्या पातोर, तोच जातलो बुन्यादी पातोर. त्या विशयान थंय शिकून तुमी आयकल्या फाटल्या दिसांनी. आनी भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटलीं आनी तांचो जीव काडयतलीं. भुरगीं आवय बापायचो जीव काडयतलीं. आनी तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर सोमेस्त तुमचो द्वेश करतले. तुमी संवसाराचे न्हय देखून द्वेश करतले. तुमी संवसाराच्यो रिती रिवाज्यो कायदे कायणू ना आनी आमी पाळिना देखून तुमचो द्वेश करतले. तुमी तुमकांच विंगड करून तुमी ज्योचे एकवटांत आसात देखून तुमचो द्वेश करतले. आज ना गी तुजो म्हजो आमचो द्वेश करतले नात गी. कितले आसात आमचें नांव काडल्यार तांकां जायना. ह्या तुमी म्हज्या सांगात आसात म्हळ्यार ते आयकलें जायना. पण आमी कोणा सांगात आसा म्हणल्यार आमी जायना. आमी एकामेका सांगाता की आमी क्रिस्त सवे आसा देखून एकवटांत आसा. तुजो म्हजो आमचो द्वेश करतले पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बाचाव जातलो. अशें जाता म्हणून म्हजो भाऊच द्वेश करता, भयणीच द्वेश करता, म्हजे कुटुंबाचीच द्वेश करतात म्हणून चिंतून संवसाराक फाटींग गेल्यार तुजो आत्मा तो वगडेतलो. पूण शेवट पर्यंत तूं सोम्याच्या एकवटांत रावताय. हें सगळें कितें म्हणटात फेसिंग ऑल द ट्रायल्स अँड ट्रिब्युलेशन्स म्हणटा इंग्लिशान. हें सगळें सोसून मात्र न्ही स्विकार करून तूं जियेताय तर अखेर पर्यंत शेवट पर्यंत. पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बाचाव जातलो. आतां बाचाव जाता कोण? बाचाव जाल्यात कोण आनी ना जाल्यात कोण? संवसारान माजा मारतल्यांक थंय साजा आनी हांगा साजा भोगतल्यांक थंय माजा म्हणल्यार हांवें तुमकां सांगिल्लें उडासाय. आज बाचाव जाल्यात कोण? हांगा कोणाक कश्ट दिल्लें, कोणाक दग दिल्लें, सता खातीर निती खातीर कोण जिवन ह्या संवसाराच्या ह्या दुस्माच्या हातांत सांपडोवन कोण अंतरल्यात ते बाचाव जाल्यात. न्ही संवसाराक वळख काडले, संवसाराक चीट काडले, संवसारांत अधिकार चलयल्ले. बाचाव जातलो. एक शहरान तुमकां दग दितना अनेक शहराक पळून वसा. देखून कोणी दग दिता म्हणून तांच्या घासांत पडा नाका म्हणटा जेजू. देखून तूं पयलें सांगलें न्ही सर्पा बरी चतुर पारव्यां बरी सादे बळे म्हळ्यार तुवो. तुमकां कोणी कश्ट दितात म्हणून हांव शिकयता पळय हांगात रावन हांव तुका शिकयता म्हणून थंय रावन तांच्या हातांत घासांत पडा नाकात म्हणटा देवाचे उतार. बदलाक एका शहरान तुमकां दग दिता जाल्यार अनेक शहराक पळून वसा. तांकां थंयच सोडा. कालच हांवें एक पिक्चर मॅसेज पळयली. द फास्टेस्ट इंटरनेट इज नॉट 5G म्हणून. बदला 5 जाणां बायल मनशां बसून उलयतात. फास्टेस्ट इंटरनेट 5G न्ही खंय, 5 गर्ल्स टुगेदर. समजाता तुमकां? ते वेगळी परगट जाता खोबऱ्यो. देखून तशें जाता ना भाव भयणीनो. तांच्या घासांत तांच्या पासांत पडा नाका. जेजू म्हणटा तें शहर सोडा, तो जागो सोडा. ते कितें म्हणटात त्या जाग्यार आनी त्या सन्निवेशांत परिस्थितींत जावन भायर येया आनी अनेक शहराक पळून वसा. अनेका शहराक पळून वसा. कित्याक म्हळ्यार तुजें आनी म्हजें आमचें काम कितें? ताका साक्ष जावन ताजें उतार परगट करून ताका संवसाराक आमी सोमी सोडून धार म्हणून दाखोवचें.
देखून तें काम करूंक आसा तुका आनी म्हाका आमकां. आमी संवसाराचें काम करूंक गेल्यार ह्या संवसाराच्या हातूंत आमी मेथर जाल्यार हें काम हांगा सद्या आखेर जाता. देखून तांकां लढाई करूंक झगडें करूंक तांचें हें करूंक सोडा. पूण तुका कितें दिलां तें काम मिसाव मुखार सून वचूं हांगा करूंक जायना. तो जागो सांड, तें शहर सांड. आनी जेजून म्हणा तुमकां इतलें काम आसा गी, तुमकां इतलें देवाचें उतर प्रकट करूंक आसा गी. मुखली वळ कितें म्हणटा, खरेंच हांव तुमकां सांगता मनशापूत येवच्या आदी इस्रायलाची शहरां तुमी भोंवून काबार करचे ना. तितलें आसा भाव भयणीनो. तांकां नाका जाल्यार सोडा तांकां. कित्याक तांच्या फाटल्यान येतात ते. कोणा जाय तांकां दिया. हें देवाचें उतर आयकून प्रेरीत जाल्ली एक भयण जायत्यांक धाडटा आनी ताचे उपरांत म्हाका फाटीं रेस्पॉन्स धाडटा. ताणें अशें रेस्पॉन्स केलें हांवें केलें. थोड्यांनी नेगेटिव्हली हांवें सांगलें कोणाक नाका कित्याक धाडटाय तांकां. कोण स्विकार करीन तांकां धाडी नाका. कोण पळय बुकेल्यान तांकां मात दी. तांकां तुवें दिल्ल्याची रूच कळटा, गरज कितें म्हण कळटा. देवाचे उतारी तशेंच भाव भयणीनो. कोणाक ताची रूच ना तांकां दिनाकात. हांवें सांगलें आमच्याच कुटुंबांत थोडीं आसात. हांवें दिवचें देवाचे उतार तांकां रुचना आनी कोणाचें तांकां बरें रुचता. हांवें सांगलें तातूंत कांय फरक पडना. कित्याक थोड्यांक नॉन वेज पसंद, थोड्यांक वेज पसंद, थोड्यांक कोत्ता न्ही इंडियन कुझीन पसंद, थोड्यांक कॉन्टिनेंटल पसंद, थोड्यांक चायनीज पसंद, थोड्यांक पंजाबी पसंद. तांची मर्जी तांकां. तशें म्हणटना एकलो पुरा तयार करून दिता की ना. कोणाक वय शुद्ध सस्याहारी म्हणून बोर्ड घालतात न्ही ते. तशें आमी हांगा सांगचे शुद्ध सत्य वाणी म्हूण घालीचे. आनी ती कोणाक जाय शुद्ध सत्यवाणी ती येतात हांगा. कोणाक इल्ली मिलजुल काले म्हणटात कल्ती आनी काले म्हणटात बरसिल्ली सरसिल्ली जायचे ते मेळटात. देखून लोकांच्या मर्जे बरी आमी हांगा बदलूंचे न्ही. साबारपटी कितें एडजस्टमेंट जाता, डायल्युटींग म्हणटा आमी. पण हांगा न्ही. हांगा शिसांनी पाटलावदारांनी अपुट्ट दूद कितें म्हणलें, अपुट्ट सत कितें म्हणलें, अपुट्ट जिवीत कितें म्हणलें तें दाखोवन दिस. कोणी कितलें सरसून बरसून आसलें कितें म्हणटात तें आनी की डायल्यूट करून दिवन दीत. पूण तुवें आनी हांवें सत उखलून दरीचे भाव भयणी. स्वताचो संदेश आमी वचता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचो 26:14 मॅथ्यू 24:14 स्वताची शुभ वार्ता सगळ्या संवसारार एका हाडल्यान मात न्ही. आयका आनी सोमेस्त परजांक सत कळीत जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जातली. सगळ्या संवसारार परगट जातली. देखून एका शहरान ती स्विकारना भियेनाकात. आतां बिग जेचर सगळ्या घरांनी ती आयकनात. पूण जायत्या घरांनी कोणाक आयकोंक मेळटा, आयकोंक जाय ती हांवें सांगलें एक दाखलो एका ह्या जाका चितावय ना. आतां हांव देवाचे उतार आयकून आसा तूं आतां फोन करनाका मागीर कर म्हणून पुताक सांगता न्ही. ताच्या पयलीं हांगा एकली कळनासतना शुक्राच्या सोनाच्या रितीर एका ह्या जाका चितावय. ह्या जाका म्हणून तूं वेचे न्ही. हांवें खंय वसाचें खंय वचून जो तें हांव पळयतां तूं तुजें काम कर रे म्हणाली काय आवय पुताक. नांव सांगूं नाका म्हाका. पळया न्ही गे भाव भयणीनो. सगळ्यांक कितें रुसाना जावंक पुरो. देखून हांगा जेजू कितें म्हणटा एका शहरांत जावन एक शहरान तुमकां दग दिताना ते दग दितात द्वेश करतात तर आनी एक शहराक पळून वसा. आनी एका शहराक तुमी पळून वसा. खरेंच हांव तुमकां सांगता मनशापूत येवच्या आदी इस्रायलाची शहरां तुमी भोंवून काबार करचे ना. पळया न्ही सगळो संवसार आसा विस्तार दर्या भाशेन. तशें म्हणटा सकाळींत म्हज्या मागण्यांत म्हाका एक ल्हानशें एक कितें म्हणटात एक उगडापण जालें. दर्यो कितले आसात न्ही. दर्यो कितलो एक. पूण दर्याक सर्वच्यो न्हंयो कितल्यो आसात. चिंतन पळया दर्यो एक पूण दर्याक वचून सर्वच्यो न्हंयो कितल्यो आसात. ह्या न्हंयांक सर्वचे कालवे म्हणटा आमी कितें म्हणटात वळ कितले आसात. चिंतून पळया ह्या न्हंयांक सर्वचे वळ म्हणटा आमी वळ.
ह्या वळांत थंय उब जाल्ल्यो झरी कितल्यो आसात. पूण त्यो झरी वळां जावन वळां न्हंयो जावन न्हंयो खंय वचून भरतात. तुज्या आनी म्हज्या आमच्या ह्या मिसावाचो उद्देश तो जायचे न्ही. म्हाका अशें न्हंय जावन हांव आने काडटू घालता आनी म्हज्या उदकाक अंगात दवरून हांव रावता ना भाव भयणी. जेजू म्हळ्यार त्या दर्याक हर एका आत्म्यान वचून सरवाजे. तें तुजें आनी म्हजें आमचें काम. जेजू म्हळ्यार त्या सागोरांत मनशा कुळाचे सर आत्मे जरू जावन वळांतल्यान वळोवन न्हंयत मेळोवन दर्यांत वचून बरात जाय आनी सदांच त्या दर्यांत उरा जाय. दर्याचे उदक फाटी येताय सांगा न्हंय जावन फाटी वळटाय. सुक्ती भरती आसल्यार इल्ले येवन हांकां मेळून फाटी वता की ना. आज तेंच आमी पळयतले आयच्या पयल्या वचपांत. कित्याक देवाच्या योजनांत हांकां नाका जाल्लो झुजे पूण देवान ताका खंय व्हरून पावयलो इजिप्ताक. आनी इजिप्तांत तो कितें जाता म्हणल्यार आमी जाणाव. आतां इजिप्तांत हांगा कानान गांवांत दुकोळ येता आसतना थंय खाणा खातीर पावल्ले ते भाव ताची वळख मेळटा आसतना हाज्या पयलीं तुमी आयकलां फाटल्या दिसांनी मिसाच्या वचपांनी. पण आतां जेन्ना झुजे आपल्या भावांक वळखता तो ताज्या बापायक तांणी घेवन येजे म्हणून तांकां ताकीद दितना आज कितें जाता ऐका. वयर कितें बरयता आमी आयकता आमी उत्पत्ती ग्रंथ 40:6 आनी वयर कितें बरयलां. जाकोबाचे कुटुंब इजिप्तांत. पळय आनी खंय आसा जाय आसलें तांणी खंय येजय पडलें तांकां. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत खंय तुवें आनी आमी आसा जाय आसलें पूण खंयसर आमी येवन पावल्या. कित्याक म्हणलें सवाल आमकां असं विचारचें. आतां कितें जाता आयकुया. इस्रायलान आपले सगळे धन दिरवे घेतले. वय कानान गांवांत आसलो तो जाकोब ताचें नांव इस्रायल देवान विसरलो. ताचे तणूप जाल्ली ती इस्रायल परजा 12 ताच्या पुताचो 12 कुळयो. कितें करता सगळें दिरवें आस्त बोदीक मात्र कितें घेता. इस्रायलान आपले सगळे धन दिरवे घेतले आनी तो बेरशेबा गेलो. थंय ताणें आपल्या बापूय इजाकाच्या देवाक बली अर्पिली. ताजो बापूय इजाक आब्रामाचो पूत देवान बसयलेलो. इजाक मेला देखून बेरशेबांत इजाकाक ताणें बली भेटयली. रातीच्या एका दर्शनांत देव ताच्या लागीं उलोवन म्हणालो जाकोबा जाकोबा. ताणें जाप दिली हांव हांगा आसां. देव म्हणालो हांव देव तुज्या बापूयचो देव. इजिप्ताक वचोंक भियेनाका. इजिप्ताक वचोंक भियेनाका. इस्रायलाक म्हणजे जाकोबाक देव सांगता हांवें आब्रामाक ताजो गांव ताजो बापूय ताचें सगळें सोडून हांगा येवंक ताका फाव केल्लें. पूण आतां तूं हांगा तावन बेरशेबान तुजो बापूय इजाक थंय मरोन ताका निके पेल्यार तूं आतां इजिप्ताक परदेशाक परगांवाक विदेशाक वचोंक भियेनाका. कित्याक थंय हांव तुजी संतत एक व्हड परजा करतलो. पळय न्ही त्या गांवांत ती भाव भयणीनो जावं प्रो इजिप्तकार अन्य देश अन्य जातीचे पूण हांगा देव ताच्या भुरग्यांक सांगता न्ही त्या गांवांत हांव तुजी परजा सटयतलो वाडयतलो. हांवें तुजे सोवे इजिप्ताक येतलो. देखून थंय सांगलें एक गांव सोडून आनी एक गांव वचो म्हणटना हांगा तुमी मागीर समजायचे. तुमकां दग दितना तुमचो द्वेश करतना एक गांव सोडून आनेका देशाक वचा आनेका गांवाक वचा म्हणटना वचूंक भियोव नजो. कित्याक हांगा जाकोबाक दिल्लो तस्सो बरो वसो देव तुका आनी म्हाका आमकां दिता. हांवूय तुजें सांगता हांवें तुजे सोवे इजिप्ताक येतलो. तर देव आमचे सोवे आसलो खंय आसल्यार आमकां कित्याक भिरांत. देखून हांवें बेश्टें तें करूंक ना. तें कंतार हांवें रावसो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय. हांवें रावसो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवसो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत
ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय, ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसांव पयनार. जल्मल्याव जियेल्याव देस रात वावुरल्याव संवसार सांडून वेतेल्याव एक दीस. जल्मल्याव जियेल्याव दीस रात वावुरल्याव संवसार सांडून वेतेल्याव. देखून हांगा इस्रायल जाकोब देवान ताका दिल्ली आस्त बदीक ग्रेस काय सगळें कानान गांवांत तो आसतना मात्र न्ही ताच्या 4 बायलां मुखार दिल्ले सगळ्या भुरग्यांक तांच्या बायलांक मात्र दुवांक आनी तांच्या घोवांक आनी नातरांक सगळ्यांकी घेवन वेता. पळया मुखार ऐका. आणि जुजेन तुझे दोळे दांपल्या उपरांत हांवूच तुका ह्या देशाक पाटी हाडतलो. मात्र न्ही थंय आतां तात्कालीक तुमी पळय दुबय येता थोडी वर्सां वावर करून मागीर पाटी आयल्या तुमच्या माय गांवाक न्ही हांगा सुमार जावन आसात आनी देवाची उतरां आयकतले न्ही. आतां आसात पर गांवांत देवाची परजा इजिप्तांत आसलेल्या बरी आतां आमचो जायतो लोक पर गांवांत आसा. पण देवान जाकोबाक कितें सांगलें? जुजेन तुझे दोळे दांपल्या उपरांत तूं मरतले त्या गांवांत, तूं मरतलय त्या गांवांत इजिप्तांत आनी तुजो पूत जुजे तुजे ताणेस तुजे दोळे दांपल्या उपरांत हांवूच तुका ह्या देशाक पाटी हाडतलो. जिवो न्ही भियेनाका मागीर तुमकां कळटलें. जिवो तूं ताका पाटी हाडिना म्हळ्यार ताची सगळी संतत आतां थोडे फावटी हांव तुका पाटी हाडटलो म्हणून देवान बसयलां हाका जाकोबाक वो पाटी येवंक ना न्ही गी. आतां तूं म्हळ्यार तूं गी साबार फावटी आमी चिंता तुजी संतत म्हळ्यार खाली तूं न्ही, तुजो देश म्हळ्यार केवळ तूं न्ही, तुजें कुटुंब म्हळ्यार केवळ तूं न्ही. तुजे तावन विश्वासपणां, तुजे तावन भावार्थां, तुजे तावन त्या प्रामाणीकपणान जेजूक वळखून तुजे तावन उपजाल्ली परजा. आज हें गरजेचें भाव भयणीनो. आमी चिंता तूं आनी तुजें कुटुंब म्हळ्यार खाली घरची मात्र न्ही, तुजे तावन कोण म्हाका वळखून म्हज्या एकवटांत आसून आज म्हजी परजा जावन जेता तांकां सगळ्यांक हांव कितें करतलो? जुजेन तुझे दोळे दांपल्या उपरांत हांवूच तुका ह्या देशाक पाटी हाडतलो. देवान बसयलें न्ही. आतां तात्कालीक कित्याक हांगा दुकोळ येयला मात्र न्ही जुजे थंय अधिकारार आसा आनी इजिप्तांत तुका आनी तुज्या भुरग्यांक थंयसर व्हडली परसा हांव करतलो म्हूण तसो जाकोब कितें करता? जाकोब बेर्शेबातावन भायर सरलो. फाराव्यान धाडिल्ल्या गाडयांचेर इस्रायलाच्या पुतांनी आपल्या बापयक जाकोबाक आपल्या भुरग्यांक आनी बायलांक बसयली. सगळ्यांकी आपोवन हाडूंक पयलें जुजेन अरेंजमेंट केला फाराव्या मुखार. कित्याक तुमी जाणात इजिप्तांत जुजे थंय पदवेर आसा फाराव्याच्या त्या रावळेरान. जुजन सगळें अरेंजमेंट करून धाडलां आनी फाराव्यान धाडलेल्या त्या रथांचेर बापय बसता, पोती बसतात, तांच्यो बायल्यो बसतात, भुरगीं बसतात, सगळ्यांकी बसयला. मात्र न्ही कानान देशान जमो केल्ली 6 जानवरांकी घेतात आनी सगळे धनदिरवे सगळें तांकां आसलें धनदिरवें घेतात. तांणी आपणा सोबें घेतलें. सगळें घेवन ती वेतात इजिप्ताक. अशें जाकोब आनी ताचे सगळे कुटुंब इजिप्ताक गेले. पळया न्ही देवाची योजना प्रमाणे खंय आसली खंय गेली इजिप्ताक गेली. आपल्या पुतांक आनी नातरांक, आपल्या दुवांक आनी नातरांक, आपले सगळे संततेक आपणा सोबें इजिप्ताक तो व्हरून आनी गेलो. नातवांक, दुवांक आनी नातवांक, नातरांक सगळ्यांक घेवन वता. सगळें काणदान, जुजेचें काणदान. अन्य जातीच्यांक न्ही भाव भयणी, अन्य जाती ताच्या कुटुंबाच्यांक मात्र. कोण इस्रायल परजा, देवाची परजा तांकां घेवन येतात. हेब्रेवगार म्हणटा आमी मागीर तांकां हेब्रेवगार म्हणटा जुदेव. जुजेन गोशनाक येवन तांकां मेळूंक जाय म्हूण सांगचे खातीर इस्रायलान जुदाक मुखार धाडलो. आनी तांकां इजिप्तांत तुमी हाजे पयलीं वाचलां जाल्यार थंय तांकां हेरां सांग इजिप्तकारां सांगात रावंक थंयचो लोक ओप्पाना. कित्याक हांचो पोसाप कितें? गोरवांचें पोसापांचें. हांचें कामच कितें? बोकरे बोकड्यो गोरवांचें पोसाप. देखून तांकां इजिप्तकारांक तें पळय पसंद ना. देखून तांकांच म्हणून जुजे एक विंगड जागो खंय तें गोशान. गोशान म्हणल्यार जाग्यार तांकां विंगड अरेंजमेंट करता वचूंक. देखून पयलेंच बापय सांगता तरी जुजेनच गोशानाक येयचें आनी थंयसर आमकां ताणें स्विकार करचें म्हणून पयलेंच सांगून धाडलेल्या वरवीं ते गोशानाक येवन पावले.
जुजे आपल्या रथाचेर बसून आपल्या बापोयक मेळोवंक गोशनाक गेलो. थंय झुजे येता रथाचेर बसून. हांगा काही आपण हाडून धाडला तर रथ आनी दुसऱ्या नमुन्याच्यो गाडयो आमी आयकल्या न्ही. गाडयांचेर बसून येता ना, रथाचेर बसून तो येतात. बापय पूत विंगड जाल्ले बापय पूत सांगाता मेळटाना कितें जाता. ताका देखतच ताणें ताका पोटलून धरलो आनी जायतो वेळ तो रडलो. पळया न्ही भाव, कशें देव मेळयता पळया. जावं पुरो भावांनी उडोवला आमी आयकलें द्वेशान विंगड केल्लो ताका भाव भावाचेर. कित्याक जुजेच्या इकरा भावांनी बापूय ताजो सोडतो मोग करता म्हणून विंगड केल्लो. द्वेश द्वेश. देखून आज सभाजन तुजो म्हजो आमचो द्वेश करता जाल्यार तुमी भिये नाकात. द्वेश करतल्यांक ते एक दीस नास आनी द्वेश करतल्यांक ते एक दीस तुजी म्हजी आमची गरज पडटली. कशी हांगा जुजेची गरज पडली ताच्या सर भावांक. देखून आज खाली ही एकत्तपटी जायना, एका दिसा भितर जायना. सकाळीं जालें घडी सांजेर पुताना समज जायना. भिये नाकात. इल्ली सोंसणी काय म्हणटा आमी. तुका म्हाका आमकां सोंसणीक आसा जे वेळ वेताना काळ बदलता मात्र न्ही, परिस्थिती बदलता आनी तुका तुजो द्वेश केल्ले तोडल आमी वाचल्या न्ही. ती वळ परत वाच उगड्या म्हणजे बुकांत वाचवर 1 वळ आनी 7. ताका कश्ट जाल्यांचे दोळेस ताचेर कितें तें वाचलें. पळे तो येता कुपां बराबर. कुपां बराबर. हर एकलो ताका पळयतालो. ताका पळयतालो. ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडतले. देखून तुजो म्हजो आमचो द्वेश केल्ल्यांचे दोळे एक दीस तुजेर म्हणजे आमचे पडटले. पण आमकां इल्ली सोंसणीकाय जाय. कित्याक हांगा कशें पळय जुजेक मात्र न्ही ताच्या इस्रायलच्या 11 जाणां पुतांक गरज पडली इजिप्ताक वेची. गरज पडली जुजेस अशी वेची. थंय कांयच नासलेल्या वेळार दुखळ पडलेल्या वेळार पळया न्ही जागो सांडून सगळें सांडून थंयसर वचून ताचे सांगात रावची गरज पडली तांकां. देवान ती गरज पडाशी केली. देखून कितें जालें हांगा. जाकोबान जुजेक म्हळें, आतां हांवें मोरयेत, कित्याक जुजे जिवंत आसा म्हूण म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें पळयलें. आतां जाकोबाक इस्रायलाक जागो मेळ्ळो, गांव मेळ्ळो म्हणलें न्ही, पूत मेळ्ळो. पळया न्ही सबार फावटी आमी चिंता सुमार जाण परगांवाक येतात तें हाडटात आमी चोडे फावटी तांकां वळखोवच्या बदला तांणी काले जोडुल्ले मात्र आमी पळयतात न्ही. ह्या काळार मनशाक तांणी जोडुल्लें जाय तें नाका न्ही. कितले जाण परगांवांत विदेशांत जायतीं वर्सां वावर करून गांवाक आयल्यांत. गांवाक येताना तांकां सारको मान ना स्थान ना मात्र न्ही तांणी इतलें घोळोवन दिल्यार तांकां एका कोणच्या बसयतात न्ही. जायते आसात धाकले तसले धाकले जायते आसात भाव भयणीनो. पूण हांगा आमी पळया बापाय आनी हाका पुताक जुजेक आनी जाकोबाक आपणाक म्हजो आपलो पूत मेळ्ळो म्हणून तो न्ही वो इजिप्त देश मेळ्ळो. ह्या इजिप्तान खावंक मेळ्ळें जेवंक मेळ्ळें ह्या हेरां सांगात रावंक मेळ्ळें म्हणलें न्ही. आज तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कितलें गरजेचें पळय. देखून साबार पिढी सांगलां हांगासरी जेजूच्या नांवान आमी एकामेका वळखून सांगाता मेळ्ळें म्हणलें आमकां गरजेचें. आज हांव विश्वासी रावल्या वरवीं जेजूक त्या विश्वासपणा वरवीं हेरांक जेजूची वळख जावन जेजू अशी येवंक फाव जालें आनी जेजूच्या नांवांत आमी सांगाता मेळ्ळ्या. आज हें कित्याक कुठ आमी चिंतिना. आज सगळ्यांची कितें दिश्ट म्हणटात सगळ्यांची चिंता कुटुंबांत हाजे तोंड कितले मेळटात ताजे तोंड कितले मेळटा हाजे तोंड कितें कुमक मेळटात न्ही तें न्ही. आज आमकां जेजूक वळख केल्ल्या वरी सांगाता रावंक मेळ्ळें. आज आमकां जेजूक आपणायल्ल्या वरी आज आमकां हो एकवट मेळ्ळो. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू हांव बावरता आयला येता म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव तुजो हांव गायता. भावा भयणींक सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू हांव बावरता आयला येता म्हजे थंय हांव उल्हासता वैभव म्हजो हांव वैभव तुजो हांव गायता. जेजूच्या एकवटांत आयिल्ल्या वेळार हो वैभव हो मोग हो एकवट हो संतोश हो उल्हास न्ही. उरलें कितें आसल्याचें आमी लेख धरिना भाव भयणीना. कितें खावंक आसा कितें जेवंक आसा कितें पांगरूंक आसा तें कोण लेख धरता. देखून आतां हो एकवट
जेजूच्या सांगाता रावाचे जेजूच्या सांगात असलेल्या समय आमकां एकूटाम जावन जियेजे एकूटाम जावन बापा आमी जमल्या खंयचे कुटाम सिकेरीं गेले कुटाम गे त्या सोजांक गेले कुटाम गे या रेबेलांक गेले कुटाम गे आज मनशाची दिश्ट संवसाराचेर मनशाची दिश्ट आज दुडवाचेर ग्रेस्काचेर देवलेल्या पडलेल्या वरवीं आज मनीस तें मात्र आपणावंक सोदता पूण जेजूच्या एकवटांत आसल्यांक तें चड गरजेचें न्ही कशें हांगा जाकोबान जुजेक पडलेल्या तक्षणा ताणें आरोन धरलो पोटलून धरलो मात्र न्ही कितें म्हणालो जुजे जाकोबान जुजेक म्हळें जाकोबान जुजेक म्हळें आतां हांवें मोरयेत पळय न्ही म्हाका म्हजो सुकलो पूत मेळ्ळो आतां हांवें मरयेत तुका संवसारी बापायांनी आवयांनी तेंच म्हणून आतां आमचीं भुरगीं जेजू थंय फाटीं आयलीं जेजूच्या एकवटांत आयलीं आनी केन्नाय मेल्यार व्हडली म्हणलें चिंता संवसारी आवय बापाय कियेचे पूण तेंच्या बदलाक पुताची आस्त कितली ह्या पुताची आस्त कितली त्या दुयेची आस्त कितली तेंच पळोवंक येता न्ही आमी त्या वरीं कोणाक आवय बापाय बरें जालां गी त्या दुडवान त्या ग्रेस्कान त्या आस्तीन त्या जाग्यान ह्या संवसारान तांकां विंगड केलां आवय बापाय पूण जेजू मात्र तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायता पूण जर जेजून एकवटायल्ली सांगात आसत भाव भयणो संवसार कितें आसूं कसो आसूं तुका आनी म्हाका आमकां कांय फरक पडना संवसारांत जावची कितली बदलावान तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्यांनी पळयल्यार आमकां कांय फरक पडना कित्याक हांगा आमी बदलना देव बदलता गी देव बदलताय तरी देवाच्या एकवटांत आसलेल्या आमकां संवसार बदलल्या बरी हांगा बदलूंक आसा आमी सदांच कितें म्हणटात आमी केदार म्हणचे आसा वॉटर लेवल स्थिर दृढ आमी स्थिरार आसा दृढ कितें म्हणटात बुन्यादीचेर आमचें जिवीत बांदून आसा देखून आज तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कश्ट जायते येता त्या संवसारा वरवीं संवसारांत आसलेल्या जायत्या वरवीं पूण ते मुखार दवरिनाका जेजूक मुखार दवर हांवें एक ल्हानशी सांगणी वाचली गोड गोड आसले आमी तोंडांत कितलो वेळ दवरून खाता एक चॉकलेट म्हणजे चिंतया तोंडांत दवरून कितलो वेळ आमी खाता एकूच तुमची गुळूम करता गी तेंचो गुळयो कॅप्सूल थोड्यांक तोंडांत घालूंक नाकात बोटांत अशी काडटात आनी भितर मागीर उदक पियेतात न्ही गुळूम करतात एकेच फाटी तशें तुमचे कश्ट आयलेल्या वेळार कशी तुमी गुळी घेतात तशें घेया आनी केन्ना तुमकां सोम्यासा एकवटांत आसून उल्हासांत आसून मोगांत आसून संतोशान आसून मेळटा तर हरये घडी म्हणल्यार बरी बरें चिवींग गम केल्ल्या बरी साबण साबण हरये काल म्हणटा निमाणे म्हणटात न्ही तेंका आरकूट आसल्यार ते सांत्यात आरकूट ही काल मेळटालें तो साबण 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 निमाणे पर्यंत ताजी गोडसाण साकोन साकोन केल्ल्या बरी देखून कश्ट मुखार दवरनाकात कश्ट आयल्यार ते शाश्वत न्ही कश्ट आमचेर आयल्या वेळा तुजे दिश्टांव लायत मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळाय नासता उपकार बावडूंक कसो तुजो आमकां दिल्ल्या सदेन्यासो देसान देस उगडास काडटलो तुजो तुज्या आदार तुका म्हाका आमकां कश्ट आयल्यार पियेनाका दगदोनी आयल्यार ताणें ताचो आदार बसयला ताचो सांगात बसयला जाकोबा सांगाता इजिप्ताक येतना हांवें तुज्या सांगाता येतलो म्हणलो तसो देव तुजे सांगाता म्हजे सांगाता आमच्या सांगाता हर एकल्या सांगाता आसा त्या देवाचेर भावार्थ बरोसो विश्वास दवरून जियेता तर ताज्या मोगान मागीर पासून एकवटांत आमी जियेता तर जेजूचो पाटलाव करून जेजूचे करे शिस्त जावन आमी जियेता तर त्या शिस्तां समेत एकवटाम जावन जिवचे ते भाग जावन आमकां जोड दिला आसता तो मोग तो माईपास ती शांती समाधान तुका म्हाका सांगात दितली मातने हर एक कश्ट सोसूंक ह्या धैर्यान ते स्वीकार करूंक आमकां कृपा खंडीत मेळटली हिस्स कृपा देव तुका म्हाका आमकां ताका वळखल्या सर्वांक दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. अब्बा बापा सर्गेच्या घेऊन घेवाई रक्ता मासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलो उंड्या वायल्या संगी बापा जीवनाचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका
माझ्या भावान आणि भयण्यानं मुज्यान तुमचे बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानतात असलें जावं तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या अमानाकानी महिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्विस्फोट मानून घेऊ. सर्गीच्या मोगळा बापा तुझ्या पोता जेजू क्रिस्तान या संवसाराचे जैत वेले आपल्या राहिले कष्ट ताने सोसून वेले मात्र नाही तुका महिमान जाऊनच्या कथे तुझी खुशी मानून घेतली. त्याच भाशेन आम्ही तुझ्या उतराप्रमाणे कुशाप्रमाणे जिवन कष्ट सोसून तुका मानता तें करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक भारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पोत बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारे आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपल्या हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पोवन ताणें आमकां पेंग केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पळयत परत तुका सोडून घेतली. देखून देव तुतां समेत भोगता सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओन सर्गी तुका जय. ओन सर्गी तुका जय. ओन सर्गी तुका जय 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 जय. ओन सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय. ओन सर्गी तुका जय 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 जय. ओन सर्गी तुका जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेचपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वस्तू ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पातकाच्या मुखाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारवतलें. तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणा संताच्या पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिविता सोंडी सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगसवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक्य प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता समेत सोडवंदरा मोळखाल्या बावार त्या स्वयं सोय बावट घट कतीर कर त्या एकवटान आमी जेशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुन्हा जिवंतपणाचो बरो सुदारून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुज्यान ते परस जळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार बरे देवाची संगती बगेन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्या आनी सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वांदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडोंद्रच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें ते प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेले आम बक्षितांव तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तुताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्यातांतले नातेर मोरणांतले सताच्या खोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले सताच्या मारेकार कास्तीच्या पिडे चिडेंतले सदांच तुमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सुस्निकाय कुशालकाय तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या आनी बुरवश्या नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्मदूतामुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे तेराच वर्सां त्या ससनाच्या ससनाक आमेन. समेची शांती सदां काल तुमचे समे आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडतले आमची कांकलूत कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडतले आमची कांकलूत कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. समी जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता हांव ती आमच्या जत्यांनी केस्ता दिनात जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. Gesù muso Adam, Gesù muso Dadam, Yeklos muso Rasna, Saglia Sonsara, Gesù muso Adam, Gesù muso Dadam, Yeklos muso Rasna, Saglia Sonsara, Taka zana zaya, Taka lagi sara, Taso patlaw kara, Taso mo kara, Taka zana zaya, Taka lagi sara, Taso patlaw kara, Taso mo kara, Taka zana zaya, Taka lagi sara, Taso patlaw kara, Taso mo kara. प्रार्थूया. भोव मोगळा बापा तुका कर्याक आनी देवाक तुज्या पुता जेजू तें करेन वळखून आज तुजे उतार पळोवन ताजो पाटलाव करतल्यांक ओ संवसार द्वेशता जाल्यार वय तुका मानता तें केल्ल्या वरी तुवें सर्गीचे रास तुज्या भुरग्यांक बसलाय तें मतीन दवरून सदांच आमचे नदर दिश्ट तुजेर दवरून जियोंक आनी एक दीस तुजे सवें सर्गीच्या राजान तुज्या महिमेन बगीदार जावंक तूं आमकां वाट उक्ती कर. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचे रंग आयलेल्यांचेर कुशी वाटतल्यांचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. ओ सोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे